situation. तांचं सीओक आणि पोलिसांक डायरेक्शन दिलें की तें काम एक्झिक्यूट करा म्हणून. जशें आतां सीओन इन्फॉर्म केलां की तांकां स्टे ऑर्डर मेळिल्ली आसा. सो ताका लागून जें आसा कामाचें खूब काम जें एक्झिक्यूट जावपाचें आशिल्लें तें आयज स्थगीत जालें. कितें मिटींग बी कितें घेवपाक जाय पळय, तो पावर जो आसा तो कन्सर्न सीओचो आसा. ही मुन्सिपालिटीची बिल्डींग आसा, हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाल्लें, ताका लागून म्हाका हांगा येवचें पडलें. कारण कशें की सांगेव आमचो शांतप्रिय वाठार, ह्या वाठारांत कशा प्रकारचे जेन्ना जेन्ना डिजास्टराचें आमी जेन्ना काम पर्फॉर्म करता तेन्ना लॉ एंड ऑर्डर जावन आनी कितें सिच्युएशन जावचें न्ही म्हणून हांव आयिल्लो. कशें की शांतप्रिय गांवांत शांतप्रिय पद्दतीन हें आसा जें काम जावपाक जाय. कशें आसा सरकाराचे खंयचेय जेन्ना आमी काम करता तेन्ना सांगे वाठारांत जें आसा आमी पिसफुली करपाचो असो आमी गेलो एक आमी ध्येय धरून आमी काम करता. सो ओवरऑल जें आसा तें काम शांतीन जावचें म्हणून हांव आयिल्लो. सद्याक लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सारकें कांय हांगा ना. जशें सीओन सांगले प्रमाणे तांकां स्टे ऑर्डर मेळिल्ली आसा. सो काम तसं स्टे ऑर्डर कित्याक टायमींग कितें पळय, म्हज्या हातान आतां स्टे ऑर्डर मेळिल्ली ना. तुमकां हाजेर जर सविस्तारपणे फोकस करपाक जाय तुमी कन्सर्न सीओ जो आसा तांचे कडेन उलोवपाक येता, कावन्सिला कडेन उलोवपाक येता. कारण कशें जे हांगा कोण जांचे शॉप आशिल्ले हांगा तांकां कन्सर्न सांगलां की कन्सर्न तुमी सीओ कडेन उलया, मुन्सिपालिटी कडेन उलया, ताचे जर तुमचे कितें विशय आसा ते तेंचे कडेन पुट अप करा. आनी सविस्तर ह्या विशयाचो आसा एक बऱ्या मार्गान एक तोडगो काडून जी आसा जी कामां आसा ती पूर्ण करून घेया म्हणून ऑलरेडी तांकां सांगलेलें. थँक्यू.